मोगाच्यानो सबार तेंपा उपरांत परतून हांव आयलां इनसायट तुमकां आनी एक सांगूंक. हें प्रत्येक जावन म्हजे बरें तिके प्राय जाल्ल्यांक हांवें सांगचें. वरां सकाळींची 10:30. फादर आयवन रुमांतल्यान भायर आयलो. तुजें आनी एक इनसायट करताय गी म्हणालो. हें जालें सुमार एक 10 दिसां आदीं. हांवें म्हळें, फादर आयवन, डॉक्टरांनी सांगलां तुका 83 वर्सां आनी you can take a little nap or rest around 10 o'clock, 10:30, nothing wrong in that. आतां तूं विचारताय, it is too late आयवना. Ivan गेलो. हांवें मागीर चिंतलें, टू लेट नीज गी? No, it's not too late. उठलो, म्हज्या चेरार बसलो, लिखणी गुंडायली. मोगाच्यानो क्लॉटी बाय म्हज्या वळखीची. तिका 53 वर्सां. 2-3 केस इल्लेशे धवे जाल्यात. आपल्या दुवेक आंजलीक वायलीन क्लासीक आपोवन हाडून आयली. वायलीन क्लासीन बारी हुशार जालां हें आंजली. 8th grade Trinity college. आनी भायर वतना लत्तीबाय तिका मेळ्ळी. लत्तीबाय, पळय म्हाका मस्त खुशी आसली वायलीन खेळोंक, पूण हांव त्या दळा क्लासींत शिकतना आमची टिचर म्हाका परतून परतून कोंकायताली, खेबडो दिताली. What is this silly, you are dull अशें म्हूण म्हाका हिणसिताली. हांवें तें आयकून सोडून सोडलें. आतांय म्हाका मन आसा, पूण आतां टू लेट अशें क्लॉटीबाय लत्तीबायक आपले हुस्का सुस्का सांगा लागली. गोंयांत मारगांवांत जुआंव ताज्या पुताक आर्येव ताज्या नेहरू स्टेडियमाक फुटबॉल खेळूंक आपणान आयलो. आनी फुटबॉल खेळोंक ताका भारी एक मन आसलें डॉक्टर आर्येवाक. आनी ताका विचित्र कितें म्हळ्यार मॅनचेस्टर टिमान ताका ट्रेनिंगाक आपयल्लो. तें स्कॉलरशीप ताका मेळिल्लें. जुआंव भायर येतना मिक्की मेळ्ळो आनी म्हणालो, मिक्की कितें करचें, म्हजो पूत म्हणी फुटबॉल चॅम्पियन जावं दी. म्हाका मस्त मन आसलें, पूण आमची घरची परिस्थिती बारी, पयशे कांय नातुल्ले, एक पेर शूज घालूंक पयशे नातुल्ले, देखून म्हाका शिकोवंक जावना. आतां आतां टू लेट म्हणटा न्ही. केरळाच्या अच्युतानंदन हिंदी शिकोवंक सुरू केल्लें केदळ लागीं 94 वर्सां जातना. केनियाचो किमानी मारुगे म्हणलो आपल्या 88 वर्सां प्रायर वाचूंक बरोवंक वंदणे क्लासींत वचून बसलो. भुरगीं हांसा लागली, दुसरे हांसा लागली, ह्या मोर्च्या प्रायर कितें रे? ना, it is never too late. आनी तो वाचूंक बरोवंक शिकलो. कित्याक ताका एकूच उद्देश आहलो, म्हाका बायबल वाचूंक जाय, देवाचें उतार वाचूंक जाय. आज तो देवाचें उतार वाचता आनी दुसऱ्यांकी शिकयता. Pope John Paul the 23rd 80 वर्सां प्रायर ताका इंग्लीश शिकया म्हूण मन जालें. दुसरे कार्दिनाल हांसले, मगाळ बापानो तुमी पोंडा वचून तयार जाल्यात, आतां इंग्लीश शिकतात गी. It is the effort that counts म्हणालो. तुजें प्रयत्न साध्य जावंक ना जाल्यारय हांवें प्रयत्न केला म्हूण जायचे. पूण जुआंव पापसाहेब इंग्लीश शिकलो आनी उर्बी एत ऑर्बी तें ताणें त्या वर्सा सगळ्या संवसाराक तो संदेश इंग्लिशांतय पाठयलो. कित्या भायरेचें आमच्याच भारतांत जोरा सेगाल म्हणली 93 वर्सां प्रायर तिणें तिजें निमाणें फिल्म एक्टींग केलें. फिल्माचें नांव चीनी कुम 2007. आनी हांगा नॉर्थान आमी आमकां गोत्त आसा फावजी सिंग म्हणलो 101 वर्सांचो म्हातारो मॅरेथॉन ताणें धांवून वर्ल्ड रेकॉर्ड ताणें स्थापीत केलें. टू लेट म्हूण तुमकां कोण आसतात, टू लेट म्हूण तुमकां भोगता? नो. कितेंय बरें करूंक, कितेंय नवें रचूंक तुका मन आसा जाल्यार get up. I am 83 and I am giving this insight. So also come to the church, sing with the congregation, रीड the reading, घरा कितें नव्यांत कुकींग कर, एक तोटांत कितें बरें लाय. Never never it is too late. Too late जालें जाल्यार उजव्या कुशीचो सोर सर्गार येता गी. टू लेट जालें जाल्यार कुमसारां आसतीत गी. टू लेट जालें जाल्यार पोट्टा रिन्युअल सेंटर आसतें गी. टू लेट जालें जाल्यार आगस्तीन आसतो गी. इतलीं पातकां करून इतलीं वर्सां गलीज जिणेन जिवन मागीर सांग जाल्लो ताणें टू लेट म्हणलें जाल्यार, टू लेट म्हणलें जाल्यार तो बेबदो मॅथ्यू टॉलबर्ट परतून परतून बेबदेपणाक वेंग मारतालो, पूण he said never too late. आनी आखरेक कंप्लीट आमाली संवय सोडून तो एक सांत जालो, सेंट मॅथ्यू टॉलबर्ट. मोगाचें न्हू, never never it is too late.